आता हे लोकांनी मिटींग घेतलेली आहा, तुजे कडेन सांगलेलें आहा की उदकाचो खरोच प्रॉब्लेम आसलो, पण जेन्ना सरपंच तूं काही मिडिया घेवन येयलो तेन्ना तुवें तें उदक पिवन दाखयलें. सो कोणाचो प्रेशर आसलो तुमचें हें उदक पिवपा खातीर, या तुमी स्वता जावन हें केलां? खरें म्हळ्यार कशें, जेन्ना पळय मिडियाचेर येयलें की उदक गडूळ पितात, हांव जेन्ना येयलो पळय न्हू, एक्चुली तें मिडिया समोर दाखोवपाचें असो विशय नासलो. हांव येवन पयलीं तें उदक घेतलें, हांव उदक पिलो. तेन्ना एक्चुली कोणालो कॅमेरा बी कोणा ऑन नासलो. बायट घेतली आसली ती आमी हांगा, कळना तुका. आनी ते दिसा तेन्ना हांव उदक पिलो. आतां खरेंच गडूळ येता काय ना तें म्हाकाय पळोवपा आसलें की ते टाकयां उदक गडूळ आसा काय ना तें पळोवपा आसलें म्हाका. पण हांव तें घेतलें आनी हांव पिलो. हितून भितर कोणा प्रेशर येवपा प्रश्नय म्हाका चॅक करपा पडटा न्हू येवन. पूण बांयचे पिवचे आसले, तुमी नळा काडून पिला? ना, नळाचें पिता न्ही रे, नळाचें पितालो न्हू. ते लोक म्हणटा बांयचे उदक पिता म्हणून पंप मारून हांगा, मागीर ते पिवपा जाय आसलें. आयकय, एक पंप आसा पळय न्हू, ते आतां बांयचे उदक काडले काय तें आमकां खबर ना न्हू खंयचे तें. पूण ती टाकी खाली आसता ते दीस भरून घेतले म्हणटा ती की भात हें करपाक उडोवपाक. तशें न्हू, तें उदक पिल्यार रिपोर्टरान जर कित्याक कितें दिलें जाल्यार हांव कितें करतलो तेका? पण तुमचो जो स्टेटमेंट आसलो ते स्टेटमेंटार दुसरी गोष्ट पळय, हांगा स्टेटमेंट दिला, फक्त डायरेक्ट आमी दिलो तो स्टेटमेंट, उदकाचो प्रश्न ना. आयकय सांगता, दुसऱ्या दिसा बी सेम स्टेटमेंट येला, तुमी कित्याक डिफेंड केलें ना? म्हागेलो खंयचो स्टेटमेंट, म्हागे फक्त एक स्टेटमेंट आसा. तितून भितर म्हाका पयलीं प्रश्न केलो तेणे, तुमी हांगा व्हिडिओ आहा तो म्हाजे कडेन, तितून भितर हांवें खंयच म्हणना की हें उदक पाड. आनी हांवें वयल्यान त्या स्टेटमेंटाक म्हणलां की ते लास्ट म्हाजे फुड्यान येयल्ले, आमी त्या उदकाचो खडूळ उदकाचो फोटो मारून आमदारा फुड्यान दाखयला आनी तांकां घेवन आमी जुना म्हयन्या आमदारा फुड्यान सगळीं गेलीं. आनी जेन्ना आमदारा फुड्यान गेलीं, आमदारान त्याच वेळाचेर प्रायोरिटी घेवन जुना म्हयन्यांत त्याच वेळाचेर तें ट्रायबल सब प्लॅना अंडर ऑलरेडी आमची फायल जी आसा पळय न्हू, ती एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवला खातीर आसा आनी ते म्हाजे कडेन नोटीस आसा. सेकंडली उदका खातीर प्रयत्न करपा जर म्हणलो तेन्ना हांव जेन्ना सरपंच जालो, पंचायतीचो फंड हेवटेन थोडे खंयच वापरपाक मेळटा तसो. एक्चुली ती बांय मागे बांदपाची नासली, तरी सुद्दां एक एक्स्ट्रा तांकां जावचें म्हणून हांवें मागे 15 फायनान्सांतल्यान 5,00,000 सादारण 30,000ची बांय जी आसा पळय न्हू हांगा पास करून घेतली. मागीर ती उसपावपाची आनी एक हांवें डिपार्टमेंटाक सांगलें हें समज उदक सारकें ना जाल्यार तितून आमी पंप घालया, तें उदक पायपलायनींतल्यान आमी दिवया म्हणून. जालें कितें, ती बांय जर मारतली आनी ताका जर रिंग घालतलें, ताका राजस्थानी मनीस जाय पडटा. आमी खूब फावट सोदलें, इवन हांगचो अनिल आसा ताका सुद्दां एक मनीस सांगलें की बाबा तूं कोण आसल्या पळय, तेका कोणूच मेळना जालें. इवन कॉन्ट्रॅक्टर सांगलें कोणी आसल्या पळय, पूण ते मनीस जे आसा पळय न्हू गांवठी लोक करपाक शकना. आनी लास्ट कितें जालें, कुरप्या एक कडेन बांय मारताले, तांकां हांवें सांगलें अशें अशें आसा, पूण तेंगे बांय जाली पयर. केन्ना जेन्ना पळय तुमगे हें येयलो पळय न्हू, आनी तेजे पयलीं हांवें तांकां सांगलें की तुमी समज जायना जाल्यार सामान हाडून तुमी हांगा दवरा आनी हांगच्यान मागीर तुमी सुरवात करता हांगच्यान करा. आनी ते प्रमाणे ऑलरेडी म्हाजी प्रयत्नांतल्यान हांवें ऑलरेडी तांकां बांय मारपाक सामान बी तेणें हांगा हाडून दवरलें आहा सगळें. आतां पावसांत तें काम करपाक मेळना. पूण जेन्ना तुमी स्टेटमेंट दिलो ते दीस दुसरे दीस न्यूज येयली की तें उदक पिवपाचें लायक आसा म्हणून येयली, तेन्ना तुमी कित्याक त्या रिपोर्टराक सांगना की उदक तुमी कित्याक फॉल्स रिपोर्ट केला? ते दिसा रिपोर्टरान म्हाका फोन केलो पयलीं दिसा की आमी थंय येवपा आसा, तुगे कितें तें सांग. म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. म्हाका कितें आसता हांवें कितें केलां तें सांगपाचें, आनी हांव ते दिसा हांवें कितें केलां तेंच सांगलां. बाकी खंयच्याच आतां विनायकान म्हणलो पळय खंय तरी हांवें जमनीचेर उलयला, तो हांवें एकूय क्वेश्चन हांवें जमनीचेर काडूं ना. फक्त तेणें विचारलां त्याच प्रश्नाचे हांवें जबाब दिल्या. वयल्यान हांवें सांगता सांगलां, तेणें विचारलें म्हाका क्वेश्चन केल्लो की हांगचे लोकांक थंय शिफ्ट केल्या. त्या वेळाचेर तांकां सांगलां हांगचे लोकांक थंय शिफ्ट केल्या, पूण कोणाक 3 जाण 4 जाण भाव आहा ते थोडे हांगा रावता. तितूंतल्यान तेंगेली जमीन काजू आसा पळय न्हू त्यो सगळ्यो तेंगे हांगा आसा, त्या खातीर ते हांगाच हें जालें म्हणून स्थायीक आसा म्हणून. सो आतां कितें स्टँड आहा तुमचो? कित्याक लोकांनी तुका रियलिटी सांगलेली आसा. सो तुमी दिल्लो स्टेटमेंट तुमी कितें म्हणटा? आमी स्टेटमेंटा खातीर कांय प्रॉब्लम ना. स्टेटमेंट आमी कितें वेगळं कांय दिलें नासलो. हांवें दिलो तो लोक सारकें आसा तो स्टेटमेंट तुमकां कितें दिसता हे गांवचे बद्दल? हांव गांवचे बरी करपा लागून हांव निवडून येयलो न्ही हांगा. पूण खरें प्रॉब्लेम स्टँड कितें आसा तो सांग. मागे स्टँड उदक दिवपाचो न्हू. उदक पेड्ड्यार आसा काय ना हे गांवचे? बांयचें उदक आसा तें सामकें पेड्ड्यार आसा. इवन हांवें काल सुद्दां ते दिसा सांगलां पंप जो आसा फक्त 10 मिनटां चलता, तें उदक पावना. हे खातीर आमी मिनिस्टरा फुड्यान गेले न्हू तेन्ना, त्या खातीर हें प्रोविजन करता. आतां मागे हितूंतल्यान हांवें कितें केलां, हांव दोनी म्हळ्यार कशें पायपलायन जी आसा पळय न्हू आतां थंय ट्रायबल सब प्लॅना अंडर शांतादुर्गा टेंपल कळमसान हांगा पावपाची पायपलायन ऑलरेडी हेका एप्रुवल आसा. तुका जाल्यार हांव दाखयतां, म्हाजे कडेन हें आसा. इवन मागे हें आसा पास जालें आसा. तेजें कितें आसा डायरेक्ट आमी थंय खणपाक शकना न्हू. हें तुमी लोकांक सांगलेलें पयलीं? हय, सगळ्यांक खबर आसा. पूण हेंकां सगळ्यांक खबर ना न्हू, तेंकां कशें कळटलें? हांवें हेंकां हे जे कोण आसा तेंकां सगळ्यांक खबर आसा आनी हांव सोदतालो तें सगळ्यांक खबर आसा न्हू. तें मागे काम कितें आसा, मागे तेंकां कशें तरी उदक मेळोवन दिवपाचें. आतां सांगलें हांव मागे पयशे घालून कितें करून दितलो, तें करपाक मेळना न्हू तशें. तरी सुद्दां हांव जेन्ना ते डेप्युटी कलेक्टर बी येयल्ले ते दिसा हांव मागे सगळें सामान बी घेवन येयल्लो की तेणी ऑर्डर दिली जाल्यार हांव तें करतलो म्हणून. पूण कितें जालें, तें देंवपा भिवपा लागलें आनी तें उणपा लागलें. तें आतां करून कांय फायदो ना.
सो आता उदकाचं प्रबंधन कशें करतले तुमी? उदकाचं प्रबंधन आतां कितें जालां, आतां सध्या एक कितें करया म्हणलें तांकां, म्हाकाय पयलीं खबर नासलेली की ही टाकी कोणी दिली आनी कितें म्हणून. पूण आयज पर्यंत म्हाका दिसता PWDन अजून पर्यंत तांकां उदकाक कनेक्शन खंयच दिलें ना. तेणे बोरिंग मालान दवरलां, बोरिंगाची सप्लाय खंय करपा ती अजून पर्यंत करूं ना. इवन म्हाका दिसता आयज पळय न्हू तळसकार फोटिंगपणां पडल्या पळय न्हू, हेची कारण कितें आसा, आयज जी पायपलायन आसा पळय तें कितें आसतलें, जेन्ना उदक बरें आसता पळय न्हू चड म्हळ्यार पावस जाता पळय तेन्ना बोरिंगाचें उदक सारकें मेळना, तेन्ना तो पंप मारून ते टाकयेंत घालता तेन्ना उदक तें बरें आसतालें, कळ्ळें न्हू. आनी आज ते म्हणटा कितें, हें गडूळ पाणी तितून घातलें आनी तें लोकांक दाखोवपा लागून कोणा तर फोट करपा लागून म्हणटा तें कितें की तें मुद्दम जाण कोणी केलें, कोण तर रातयां भितरलें. पूण तशी गोश्ट ना ती. हें पायप घातलें म्हाका दिसता 8 वर्स जालें आनी तें स्वताच्या खर्चान तेणी घातलेलें. सेकंडली ती टाकी आसा, ती टाकी सुद्दां आमदारान दिल्ली, ती सुद्दां हेणी करूं ना, प्रोवायड करूं ना, कोणें आमच्या डिपार्टमेंटान प्रोवायड करूं ना. तू अनिल रामा जाल्यार म्हाका सांग आमी ना, तुवें आतां अनिला काका कडेन रॉंग केलो, आयकय. आख्या गांवां रॉंग केलो. आयकय फावट आतां अनिल ना तू उजीर पुंजाला उजीर उलयता पळय, आयकय. ना ना म्हागे पुंजाला आयकय आमी पयलीं हेजे बद्दल डिस्कशन ना केलें ना पळय न्हू, तूं आमी म्हागे पयलीं आयकय. इवन हांवें तो सुदेशा सांगता कडेन तो डिस्कशन फोट केलां काय हे तू बद्दल. सांगता ते फोट ते क्लियर कर. अरे सांगायचं ना तुका, अनिलान हांवें हे बद्दल डिस्कशन केलां, प्लस सुदेशा कडेन सुद्दां आमी डिस्कशन केलां हे कितें बद्दल. डिस्कशन तें हेच बद्दल सांग मरे अनिल. म्हणली ना म्हणटा मरे तो. हेच ना डिस्कशन. सांगली तुम्ही तुमका समजपाचें कोण फोट कोण फोटिंग तो हा फोटिंग का केन्ना फोटिंग तो आज फोटिंग प्रश्न येना रे. आता आमी सांगलें ना, तें डिस्कशन केलें म्हणून आमी तुवें सांगलें तें. तेणे सांगलें तें डिस्कशन केलें ना रे आमी. अधिकार ना म्हळ्यार कितें जालें. उलयलें ना म्हणटा उलयलें ना म्हणटा अरे हे पळय, आमी डिस्कशन आमी अभ्यास घेवपा कडल्यान ना प्रश्न कारण आसा. डिस्कशन वेगळें आनी तुका बाय टिप्पणी बी ना रे. धमकी बी दिनाका. आमगे लोक सादो कळ मरे, आमगे लोक हो व्हडले मोठे पॉश लोक न्हू, धमकी दिवपा भानगड म्हणा सट्टाट लोक धमकी दिता आनी हांगाय बी धमकी गेली म्हणून आमी आयकले कडेन आसा. थोडी गोश्ट तशें बी धमकी दिनाका कळ मरे. येता थोडी. आनी जशी जर उगड करपा जाय न्हू जाल्यार आमी सगळें उगड करपाक शकता कळ्ळें तुका न्हू. आमचे कडेन मनीस आसा पूण आमचे पाड पडतो हांगा हाताळचो अशें म्हणून आमी घेवन बसले कडेन. एज ए पंच म्हागे काम कितें जाल्लें पळय, एज ए पंच म्हागे काम कितें जाल्लें, तुमकां उदक प्रोवायड करपाक कशें तरी ते खातीर हांवें प्रयत्न करून इवन तेतून ते फायली सुद्दां हांवेंच हें करून ती जाली आसतना हांवें ही बोर हेजी बांय ही करपाक केलें ना रे. आनी आमी कितें करतलो हांव? इतलेंच सांगालो न्ही तूं तेन्ना. आनी सांगालो न्ही रे. सांगालो मरे. पळय ते दिवसा पळय मिटिंगे येयलो पळय पळय न्हू, सेम सांगलो रे हांवें. तशें तर सेम सांगलो ना रे. तुवें उदक पिवन दाखयलें आमकां. आमकां फेलियर करपाक लागून उदक पिवन दाखयलें. पळय ते रॉंग म्हणटा. आता जेव्हा मिडिया तीच मिडिया रॉंग म्हणते. उदक जें पिलें पळय न्हू तें मिडिया दाखोवपा न्हू आसलेलें. तें म्हाकाच खबर ना. हेजी सपोज सांग तुका, म्हाकाच खबर ना तें मिडियाचें येतलें म्हाका खबर ना. हांव गेलो पयलीं तें पिलोतात काडलें हांव कितें करतलो? करपा जायना काय. मागीर थंय डिफेंड कित्याक केलें ना तें? पळय डिफेंड वाडत वयता मागीर एक एक वाडत वयता. पूण हे तुमची लोकां तेणें फोटिंग म्हणलेलें, तुमकां इंडिव्हिज्युअल म्हणून नासलें आतां काय सांगलें न्हू. रे हांव आमगे ह्या गांवांत जें फोटिंग म्हणल्या पळय न्हू, ह्या गांवां फोटिंग म्हणल्या तें रॉंग म्हणून सांगलें रे हांवें की हें रॉंग इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें म्हणून सगलें. आतां तुवें ते हे मिडिया उलयताले ते खरें काय फोट? खंयचे हे आतां मिडियाचे ते येयला की तुमची थोड्यो लोकां ते बरें उदक मिसलीड पिता करता. म्हणून. हांवें जें पळय कितें उलयलें पळय न्हू, हांव जें कितें उलयलां हांव सत्याच तें उलयलां आनी आजुनूय हांव तें येस म्हणटा कित्याक म्हागेर तें प्रूफ आसा सगळें. सेकंडली त्याच दिसा सेम डे हांवें कितें केलां तें दाखोवपा लागून हांवें फायली हाडल्या. टोटल दोनी फायली हाडल्या हांवें दाखोवपा लागून. थोड्यांक दिसतलें की हांगा एक 10 फॅमिली आसतले पूण हो जो गांव आसा तो 10 फॅमिली पुरतो ना, जवळ जवळ 150 फॅमिली आमचे आसा. सगळे वाडे आसतले, विचुंद्रे आसतले, वालकेणेर आसतल्यो, भाटी आसतल्यो, अशे तरेन 150 फॅमिलीचो हो गांव आसा. कोणीच समजत न्हू की हे हांगा फक्त 10 घरांच पुरती गांव आसा अशें म्हणून. तशें ताणें सांगपाक जाता. हांव पर्सनली जेई सागर सर जो आसा पळय तेजे कडेन फॉलोअप करतालो. सगळी वॉट्सअपाचेर कितें ताका धाडटालो पळय सगळी लेटर म्हाजे कडेन आसा, तुमच्यांनी जाल्यार पळोवपाक शकतात. प्लस हांवें उदक आमकां बोरवेलाचें मेळना म्हणून लेटर केलें. तुका सांगता एक ते येताले हें करताले वयताले इलेक्ट्रिकल कितें करताले वयताले पूण तें 2 दीस चलतालें मागीर 1 वर्स चलप ना, 6 म्हयने चलप ना, 9 म्हयने चलप ना. आनी हें उदक आमकां दिलें म्हणटा. कशें दिलें म्हणटा म्हाका सांगा पळया. आज पर्यंत PWD डिपार्टमेंटान आमकां उदक दिल्ली ना घरा घरा. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या CMा कडेन रिक्वेस्ट करता, आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता
तुमचे कडेन जर जाता जाल्यार आमगेलो प्रॉब्लेम तशें सरपंचा कडेन रिक्वेस्ट करता आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करा जर जायना जाल्यार तुमी ओगी रावपा आमकां कांयच ना सारकें मरे आमी आमच्या लेवलाचेर कितें करपा जाय पळय सगळें करतात कांयच आमकां प्रॉब्लेम ना आनी हेजे मुखार आमकां हो इश्यू वाडोवपाचो पळय आतां रिपोर्टरां भितर आमकां तुमी सगळ्यांक त्रास केल्ले आसा आमचो गांव वायट आमचें नांव वायट जाल्लें आसा इतलें बरें गांवाचें नांव तुमी वायट केल्लें आसा मागीर कोण जे ते तीन जे प्रेस आहा पळय तेणी केल्लें आसा तें सांगपाक सोदता तुमकां हांव थँक्यू आमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या एक वीक जालो की हो तळसाचो गांव जो आसा आख्खे गोंयभर फामाद जाल्लो आसा आनी एक कारण म्हणल्यार एकूच आसा की हे उदकाचो इश्यू आतां उदकाचो इश्यू म्हणल्यार खूब आयकलां आमी आमचे तळसाचे जे लोक हांगा रावतात थोडीशी 10-12 घरां हांगा आसात तांच्यांनी तो इश्यू जो आसा तो हायलायट केल्लो पूण आतां जालें कितें की हो इश्यू जो आसा तो भलतेच कडेन तेजें वळण जाल्लें आसा आतां पयर फर्स्ट आमचो हांगा रिपोर्ट आयलो की तुमी आयले हांगा रिपोर्टिंग केलें आनी की सांगलें की तळसाची इश्यू आसा उदक भरपूर वर्स जालें की उदक जें आसा आमच्या गांवांक कितलींशीं वर्सां जालीं उदकच ना आनी पयर प्रशासन आयलें कलेक्टर आयले मामलेदार ऑफिस आयलें PWD आयलें सगळे आयले आनी हांगा सगळे लोकांक विचारलें आमचे जे मेन आमचे गांवचे जे आमचे बुजुर्ग आसा तशेंच आमचे देवस्थानाची कमिटी आसा तांकां कांय खबर नासतना हो इश्यू जो आसा सगळें प्रशासन येवन हांगा सगळें हें केलें गांवच्या लोकांक विचारलें जी सत्य परिस्थिती आसा ती परिस्थिती जी आसा ती कोणाक खबरच ना आनी जें रिपोर्टिंग जें आसा तें भलतेच कडेन जालें आतां फॉर एग्जाम्पल हांगा जी टाकी बांदलेली आसा ते टाकी बांदलेली जी आसा एक असो स्टेटमेंट आयलो आमच्या डेप्युटी कलेक्टर सरा कडल्यान एक स्टेटमेंट आयलो की ही टाकी जी आसा तें उदक जें आसा पयलीं कोण म्हणलें की उदक जें सामकें फ्रेश आसा मेन म्हणल्यार सांगपाक सोदता की ही टाकी जी बांदलेली आसा ती आमकां सरकारान जावं PWDन कोणेच बांदून दिली ना ती टाकी जी आसा आमी स्वताच्या देवस्थानान स्वताचे पयशे खर्च करून ही टाकी आमी बांदलेली आसा आनी ही टाकी जी आसा ती ह्या गांवांक उदक पिवपाक कोणाकच केल्ली नासली फक्त आमची जी फंक्शन आसात जावं आमची जात्रा आसा आमचो शिगमो धालो जी वेगवेगळे हांगा फंक्शन जाता ताजे खातीर आमकां त्रास पडटा की परत पंप स्टार्ट मारून परत उदक लिफ्ट करपाक लागून आमी कितें केलें की हांगा आमी स्वताचे पयशे खर्च करून हांगा टाकी उबारची आतां पयर अशें जालें की ही टाकी जी आसा ती गव्हर्मेंटान बांदली तुमकां क्लियर सांगपाक सोदता हय की ना आमी सगळे आसले की ना आमी सगळ्यांनी मेळून ही टाकी बांदलेली आसा गव्हर्मेंट टाकी जी आसा ती आमी हांगा इन्स्टॉल केल्ली आसा आनी एक तितून तुमकां क्लियर सांगपाक सोदता की जी टाकी जी आसा ती आमकां आमदारान दिल्ली आसा पयलीं दिल्ली आमी तें ना म्हणना तितून भितर आनीक इश्यू जाले की आमकां हांगा भरपूर अशे अपप्रचार जाले आमकां गांवच्या लोकांक सगळ्यांक फोटिंग केलें कशें फोटिंग केलें की इश्यू जो आसा उदकाचो आसलो पूण तितून भितर हांगा आमची स्टेज आयली आमचो मान आयलो आमचे सगळे हे पेवर्स घातले ते आयले आमी केन्नाच म्हणूं ना की आमकां सरकारान करून दिलें ना म्हणून तशें आमदारान करून दिलें आमी केन्नाच म्हणूं ना आमी आमदाराचें नांव जें आसा आमी घाण करूं ना आनी केन्ना आमदाराचें नांव केन्ना काडलां केन्नाच काडूं ना पूण हे सगळे रिपोर्टिंग जे आसा थोडे अशे रिपोर्टर आयले की हे रिपोर्टिंग जे आसा वेगळेच तरेन गेले आनी सगळे आमचे जे सगळे कितें केल्ले पळय सगळे आमकां गांवच्या लोकांक फोट केले तेका लागून ही आमकां खास प्रेस घेवची पडली सगळे गांवचे वतीन आमकां खास प्रेस घेवची पडली आनी एक स्टेटमेंट जालो की एक इल्लिगल पायपलायन थंय भितर जाल्या अशें दिसून येलें की आमी ती रातयांक घेवन पायपलायन केली जर तुमकां जर फोट दिसता पायपलायन आमी इल्लिगली जें बोर बांयचें जें उदक जें हितून टँकान घातला जर तुमकां दिसता की आमी रातयांक ती पायपलायन केली इल्लिगली केली तुमकां तें कवर करूं शकता आनी तुमकां खंयच खडलेलें दिसता तुमी पळयात जी ती पायपलायन केल्ली आसा ती एक बांयच्यान उदक जें टँकाक हाडला ती 10 वर्सां पयलीं केल्ली 10 वर्सां पयलीं पायपलायन केल्ली मागीर आमकां कितें जालें तें उदक जें आसा तें सामकें पाड जावपाक लागलें मागीर बोरवेल हांगा 2022 केलें मागीर तें बोरवेल हांगा स्टार्ट जालें म्हणटना तें उदक आमी चॅक केलें फ्लश केलें पूण तें उदक जें आसा फक्त 10 मिनटां उरपाक लागलें मागीर आमी कितें केलें की 10 मिनटां चल उदक जर सपोज लिफ्ट जाता तें जर पाड जाता जाल्यार हांगच्यान आमी स्वताची हांगसरल्यान बोरवेलांतल्यान आमी हितून टँकर आमी पायपलायन स्वताची केली आमकां PWDन हांगा कसलोच आदार दिलो ना फक्त तें बोरवेल आमकां मारून दिल्लें आसा तें आमी ना म्हणनात पूण अशें जालें की हें सगळें जें आसा तें आमकां उदक जें आसा तें PWDन दिलें पूण तुमकां हांव क्लियर सांगूंक सोदतां उदक जें आसा आमकां कोणें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमकां उदक जें आसा तें अजून म्हणल्यार मेळूं ना
सारखी केन्ना उदक सारकें मेळ्ळा ना. कितले वर्सांचो इशू हो. आयज म्हणल्यार सॉर्ट आउट जायना, पूण आयज अशें जालें की आमकां सामकें आमच्या गांवच्या लोकांक सामकें फोटींग केलें. आमी फोटिंगपणां करपाचे मनीस न्हू, आमी स्वताच्या आमच्या देवाच्या खातीर आमी भरपूर आमी काम केल्लें आसा. हय की ना, काम केल्लें आसा की ना. जर तुमकां कितें आनी कोणाक हितून ऍड करपाक आसा तुमी ऍड करूंक शकता, कोणाक सांगपा जाल्यार. सो हो इशू आसा जे अनेक कोण एनजीओ कोण आमकां खबर ना, म्हाका नांव खबर ना, तो कितें म्हणटा की हे बोरवेलाचें उदक जें आसा तें टेस्ट केलें तें आमकांच खबर ना. तुमकां खबर आसा टेस्ट केलें तें? आमकां सांगलें की आमकां टेस्ट करून हें उदक तुमी पिवपाक शकता सांगलें अशें? आमी सांगलेंच ना. पूण कोण तर आयलो आनी सांगपाक लागलो की हें उदक जें आसा तें टेस्टिंग केलें आनी सामकें उदक पिवपा सारकें आसा. जर टेस्टिंग केलें आमकां टेस्टिंग रिपोर्ट आमकां दिलोच ना. आमकां दिल्लो आसा ना, दिल्लो ना, आमकां खबर सुद्दां ना. आनी जर टेस्टिंग करता जाल्यार तो टेस्टिंग रिपोर्ट आमच्या गांवच्या आमच्या कमिटी कडेन सबमीट करपाक आमकां सांगपा पडटा की उदक जें आसा तुमी पिवूंक शकता म्हणून. पूण हांगा भलतेच अपप्रचार जाले. हें सामकें जें आमकां सामकें गांवांक फोटींग लागलें, आमकां सगळ्यांक दुखलें. बिकॉज आमी हांगा येवन आमी भावार्थान आमी येतात, सगळें काम करतात, आनी अशें जें करप म्हणल्यार आमकां तेका लागून आमची स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा पडली. कळ्ळें तुका. हो इशू जेन्ना जालो तेन्ना म्हाका चंदना फोन येयलो. चंदन कितें सांगपा लागलो, अरे तुमचो विशय म्हाका वाडलो म्हणपा लागलो. आनी वाडपाचोच ना तो प्रॉब्लेम म्हणलें आमकां. तो हें तुमकां कांयच रायट म्हणपा लागलो. हांव देवाक शपथ घेवन सांगता, हें तें सांगलें म्हाका. आमच्या धा सगळ्यांक फोटींग आमच्या फोटींग मनीस न्हू आमी, कळ्ळें तुका. तुमच्या ह्या गांवांक पळय रायट ना, कितें रायट ना रे म्हणलें. आमगे देव धर्म हांगा मरे, आमकां फक्त आमगे जमनी बुडल्या म्हणून आमी फटाफट लागून थंय शिफ्ट केल्या. ना आमकां तुमकां सगळें आमकां तुमकां बोली करूंक शकता, तुमकां काडूंक शकता आमकां. आमी हें करता तें सगळें भरपूर आमी करता आमकां. अरे येता तूं उलयनात म्हणलें. आमगे आतां उदया म्हणल्यार प्लॉटी मेळना मरे. तुमी फोन तेन्ना उलयलें काय ना? हांव उलय सांगता आयकय. तें कितें जालें, आमी आतां उदक आसा पळय न्हू, आमगे आतां डायरेक्ट उदक आमगे बील येयना. कशें आसा, थोड्यो गोश्टी आसा त्यो आमी बरपणान हें करता पळय, कळना तुका, तें बील येयना. काल तेणी सांगलें पळय तुका, कळना तुका. तें सोड रे. त्या खातीर म्हणलो आमी कशें आसा, हें आतां हांव बिल्लो ती दिता पिवपा प्रश्न येना तुमगे तेका. पिवपा प्रश्न येना. ना नळा कितें जाता, हे पंप आसा तेणी बिल मागीर काल कितें सांगलें तेणें, तुमी सगळ्यांक म्हणपा लागलो तुमी मिटर बसया. तेणें सांगलें पळय मिटर बसया म्हणून. मीटर बसून फायदो आमी उदक दिता, मीटर बसय ना जाल्यार आनी व्हडले टाके हाडून बसय. उदक दिता म्हणटा उदक नासतना जातलें, लायट नासतना जातलें. 2 दीस लायट नासता, 10 मिनट पंप चलता. खंयच्यानीतलें उदक तशें न्हू, तें सांगलें आमी तेका. ते ना, म्हणटा तुम्ही सांगलें न्हू. केल्यार म्हणटा ती आमी उदक दिता. तूं सांग पळय, अनिलान सांगलें तशें, तूं रायट ना बी म्हणटा म्हणनाका, लक्षांत दवर. तूं रायट ना जर जाल्यार फायली घेवन खंय नासता तूं 15 फायनान्साची तसो करता कितें? तसो रायट ना रे. कशें आसा, थोड्यो गोश्टी आसा विचार ना, करून रायट ना करता. म्हणून तशी कित्याक उलयनाका, रॉंग स्टेटमेंट करनाका. आमकां इतलें हट जालें, तुका आमी बरो म्हणून मानताले, तुका निवडूनय दिल्लो आमी. तूं येतें उदक पिवन दाखयता आनी कितें फायली घेवन नाचता, आमकां रायट ना म्हणटा. आमकां रायट ना, तुका चड खबर आसा आमगे सगळ्या जाणट्याच्याक, तुका चड खबर उरता रायट ना म्हणून. नाका आहलें करनाका. तुमगे मिडिया, तूं हे सगळे जे तिनी मिडिया आनी तूं जबाबदार आसा हें सगळें जावपाक आनी प्रेस घेवपाक. नाजाल्यार हें जायना आहलें. आनी आमी फोटींग न्हू, आमी एक मुठीचेर आसा आज पर्यंत तुका सांगता. आणि म्हाका काल तुका विषय तो उदक पिना आणि व्यवस्था ना आमगे प्रॉब्लेम वाडना. आमगे फळ कळ्ळें तुका, तूं उदक पिना सगळें म्हाका वाडला. खरें सांगू, आतां दाखयतालो, काय. प्रूव करतालो. हें उदक पिवपाक ना, गांवांत सगळ्या फोटींग करपाक सोदतालो. आमची इतली आमी बी खुबशे हेतूंतल्यान गेल्या, कळ्ळें मरे. पळय तें उदक जेन्ना पिलें पळय न्हू, तेन्ना एक्चुली तेंगे कॅमेरा हें तें काय ना. तूं कॅमेरा आसो अथवा ना आसो, हांव येतना पयलीं फायल वाती घेवन येवचो आहलो. आमकां हेंका सांगचें आहलें, आमी नासले पळय. ना, फायल आसो अथवा ना आसो पळय, 15 फायनान्सा आपणी तुमगे सगळें केलें आसा. पावसाळ अडखळी आसा, लोक पावना, सगळे पावना, तेका लागून हें उरता. आतां सध्या टायम बिंग कितें करया, ना टायम बिंग कितें करया तें सांगपाक जाय आहलें तुवें. तुवें कोणाक सांगताले, आमगे एकल्या सांगल्या सगळ्यांक कळटा, लक्षांत दवर. आमगे अशें न्हू की एकल्या सांगल्यानी ना त्या थोड्या जाण येतले, तशें ना. सगळें जालें ना रे, तेंच मारलें ना रे हांवें. कितें 5 साल ते सगळ्यांक सांगलें मरे हांवें. उलयला रॉंग उलयलें न्हू, कितें रॉंग उलय सांग. तूं त्या जमनीचेर उलयलें पळय, तुजी हुजीर सांगता तो. का पळय
आम्ही डिस्कशन केला याच्या रिपोर्टात रॉंग आमना आपण स्टेटमेंट अनिल, आम्ही जे केलं पळय न्हू आपण सुद्धा नाही बोल आपल्याला काय खबर नाही हे रॉंग आमना आम्ही जे केलं पळय न्हू आम्ही जे केलं पळय न्हू मागेच मान झाले आम्ही केलं डिस्कशन केला आता व्हिडिओचेर मागे बायट आणि आमच्या सांग मरे खंयची जे स्टडीचेर आसा ते पळय हेंकू फटींग कर तुका एक वेळ आमकां कर मरे सीएमान मरे पळय कितें सांगलो बरा सीएमान मरे व्हिडिओ व्हिडिओ हांवें पळयला तेणी सांगला निवेदन दिवं पळय निवेदन आनी एक सांगता निवेदन आसा आनी आमकां त्या टायमार मरे कितें जालें आमकां तें आमी घुसपाले कित्याक लागून आमी एकमेका कडेन कित्याक आमी पयस उरले कारणान आमी हें जालें ना आनी जर निवेदन जर आसा जाल्यार पळय मार्चा दिल्ली कडेन आसा आनी तें जर निवेदन जर दीत न्हू जाल्यार हे PWD कोण स्टाफ आसा पळय तेंचेर एक्शन जावपा जाय कित्याक लागून खबर तुका तुमकां दिल्ली काय जाल्यार मार्चा दिल्लें आनी तुमचें आजून मेरेन कांय केलें ना आनी पयर हे पळय कोण प्रेसा घेवन येयले तेन्ना तुमी जागे जाता तेजे पयलीं तुमकां कांय खबरच ना म्हणजे तुमी करता कितें डिपार्टमेंट म्हणून आणि सीएम थंय आमकां निवेदन दिवप हांव सीएमाक काय म्हणना सीएमाक बरोबर आसा कित्याक लागून जर तेका खबर आसपाना तो इतले गोंय आख्खे पळयतलो कसो हे जर निवेदन जर तर तेका पावलें हांवें एखाद्या वेळेस सोल्युशन प्रॉब्लेम सॉल्व जाता आसलो मागे जर असो खंय स्टेटमेंट पेपराचेर जावं हांवें दिल्लो जर पेपराचेर आसा न्हू तुमचो जमनी खातीर तुमी इनलिगल रावता हें तें आनी खंय जर व्हिडिओचेर सुद्दां तशें इनलिगल आसा म्हणटा न्हू जाल्यार फाल्यां राजीनामो दिता खंयच्या कित्याक उलोवपा येना हांवें बायट दिल्या हांवें सारक्यो बायट दिल्या कळ्ळें म्हाका बायट सगळें आहा एकूच बायट दिल्या हांवें ते रॉंग अशें तुका करपा आसा खंयचें अनिल सांगता ते खोटे केस घेवपाचें कारण म्हळ्यार कितें की आमचो गांव हो गांव जो आसा तो आमगे जाणट्यांनी म्हळ्यार जेन्ना म्हाका आमी जावचे पयलींसून तो बसयल्ले कडेन आहा आनी तेन्ना सावन आमकां उदकाची म्हणटा सोय तें सोड पूण जेन्ना आमगे धरण जालें नंतर आमची जमीन जी आसली शेतां आसलीं आमचे गोटे आसले ते सगळे बुडपाक गेले आनी तेजी बदला आमकां गोवोरमेंटान कितें दिलें की जमीन आमकां थंय दिली 400 मिटर की तुमी थंय चला आनी तुमी थंय रावा आनी तुमी ती जमीन घोसया आनी तुमी खाया म्हणून आनी आमच्या हांगा जमीन जी आसा पळय ती जमीन आमची भरपूर आसा आनी थोडे जे आसा पळय कोण लोक आसा पळय हांगा हांवें आतां पेपराचेर वाचलें त्या प्रमाणे सरपंचा सुद्दां तेंचो स्टेटमेंट आसा आमदारालो बी स्टेटमेंट आसा की हांगा खंय तुमकां कांयच अधिकार ना हांव तांकां सांगूंक सोदता ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमकां अधिकार ना म्हणपाक तुमी कोण ते तुमकां आमकां खबर ना कित्याक तुमकां जर हेजी जर बद्दल कांयच म्हायती जर ना न्हू जाल्यार तुमी उलोवची न्हू कित्याक खबर आहा ही जमीन आसा ती आमची पुर्वजाली आनी ती वसोवपाचें काम आज आमचें भुरग्यांचें हें जर तुमकां जर आज पर्यंत खबर ना जाल्यार तेजेर भाश्य करची न्हू आमी तुमकां तशें ब्लेम करना पूण विशय खंयच्याय व्हरनाका विशय आसलो उदका विशय आसलो तुमी पावले जमनीचेर पावले ते पावले आनी खंय पावले पूण पॉलिटिशियन आतां हांव म्हणटा की हांगा येयले कोण पयर डिपार्टमेंटापून येयले आनी खंय 6 म्हयन्या खंय इलेक्शन काय 7 म्हयने कितें उरल्या अरे तुमी तुमकां गव्हर्मेंट सर्वंट तुमकां पॉलिटिकल इश्यू तुमकां कितें लागता रे तुमगे काम जे पळय हे आसा पळय कोण ते जी पळय जनता आसा तांकां सोयस्कार तुमी दिवपाचें म्हळ्यार कशें हें जातलें तेंगे सोल्युशन कशें करपाचें तुमकां पॉलिटिकल इश्यू तुमकां घेवन बसपाची गरज ना पॉलिटिकल इश्यू म्हणटा कोणी करपाचो पॉलिटिक्स न्ही आनी पॉलिटिक्स आमकां नाका आमकां जाय ते फक्त आमचे गांव जो आसा तो एकजूट आसा आनी अजून पर्यंत जर कोणाक खबर ना जाल्यार हांव प्रेस माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां की आमचो गांव जर उठत तुमकां पेटोवन सोडटले पेटोवन सोडटले काय ना कित्याक लागून खबर ना हांव कित्याक लागून सांगता आमचो गांव तुमचे भाशेन सगळे गांवा भाशेन बेबदी न्हू आनी कितें जर तर एक पाट ठरयलें तें आमी करून दाखयता काल सुद्दां आमी ठरयल्लें कितें म्हणून की जर तर गोवोरमेंटा जर तर ताकना आमी हांगा बांय मारून आमी उदक काडून परत पिवपाक शकता म्हणून इतले पर्यंत आमी धमक आसा आनी हें देवूळ सुद्दां बांदलें पळय हें देवूळ एक रुपयाच कोणाचे हेजे ना सगळे पयसो जो आसा तो आमी कश्टाच पयशांचे देवूळ बांदले कडेन आहा आनी वयरी देवूळ आसा हें जर तांकां खबर ना जाल्यार प्रेस माध्यमांतल्यान हें तांकां सांगचें आनी जेन्ना उलयतना तोंड सांबाळून उलयचें कित्याक लागून अशें म्हणचें पडलें म्हाका कित्याक लागून हें आमचें नांव बदनाम जालें आज आमकां दुख्ख जालें हांवें मंगलासा फोन केलो कितें म्हणून की मंगलास हें चल्लं कितें रे म्हणून आनी तुमी एक मिटींग घेया म्हणून आनी कित्याक लागून ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमकां कळपा जाय कितें म्हणून की तुमी नाका नाका त्या इश्यू घेनाका तुमी उदक दिवपाक जायना तुमच्यान जायना जाल्यार जायना म्हळ्यार आमी करपाक समर्थ आसा आतां इतलीं वर्सां आमी पिली मरे उदक आनी आतां आमी मरतले अशें दिसता तुमकां तेका लागून हांव सांगूंक सोदतां की तुमी जर करपाक सोदता जाल्यार वेवस्थीत करा कित्याक हाडून रिपोर्ट करनाका रिपोर्टिंग करता आसतना सुद्दां रियलिटी दाखया बेश्ट्या कित्याक ताका पयशां खातीर रिपोर्ट करनाका हांगा कोण पयशे दितले आनी हें करतले म्हणून पयशांचें कांय जायना 10,000 दिले आनी 20,000 दिले म्हणून आनी पयशे घेता तो लाचार मनीस हें जर तुमकां खबर ना न्हू ही लाचारगी जी आज आसा ती म्हाका दिसता प्रत्येक गांवां जी पळय आसा ही लाचारगी पत्करले कडेन आसा आनी हें म्हाका म्हणपाक कित्याक लागून येता हें लाचारगी म्हाका एक दिसता राजकारणांतल्यान जाले कडेन आसा आनी त्या राजकारणा खातीर आमी ना आनी आमकां हें राजकारण म्हणजे नाकाच
आणि ह्या 3 प्रेस जी आसा त्या 3 प्रेसांनी फोटींग केल्यार तेणे आमची माफी मागची अशें हांव जाहीर करता. बरोबर काय पळय न्हू? हा. आणि हांव मागे इतलें सांगून हांव मागे 2 शब्द पूर करता. सो विशय जो आज हो मातसो तापयल्लो म्हणल्यार जाता. कारण कितें तर खरे विशय आसलो उदकाचो, पूण तो वेगवेगळे तरेन मुखार मुखार व्हरत रावले. जे मिडिया आयज जे सगळ्यान उलयल्ले आसा, तिनूय मिडियान जे कव्हर केलां ते वेगवेगळे दिशेन घेवन गेले. तशें पळोवपाक जर गेले जाल्यार आमचे कडेन 2 ओपन वेल बांय आसा हेतून भितर. ती आमी पयली आमी यूज करताली ही बांय ती अक्षरशा सामकी रेबत तेतून भितर. तशीच दुसरी बांय आमी यूज करताले ती जाली जाल्यार 15 वर्सां जालीं. आनी सगळ्यांनी अनिलान सांगलें तशें मंगलदासान सांगलें, सगळ्यांनी सांगलां ती बांयची किती स्थिती आसली ती की आमकां हो जो पंप सेट जो आसा तो नवनाथ नायक जेन्ना झडपी आसलो तेणी दिल्लो. आनी त्याच बरोबर ती पायपलायन जी आसा ती आमी घातलेली ही तेजे अंडरच. आनी ह्यो सगळ्यो कनेक्शन आमी ते पद्दतीन केल्लीं. आनी ही जी टँक आसा पळय न्हू तेजो जो बेज आसा ती आमी स्वता तयार केल्ली आसा. तशेंच हे उदक बोरवेलाचें बी आतां PWD टोटली फेलियर ठरली आसा. तरी सुद्दां हे आमकां सांगता तें अशें सारकें आसा तशें सारकें आसा. उदक पिवपाचें जें आसा पळय न्हू तें सारकें ना म्हणूनच मिडियान कव्हर केल्लो हें आसलो तेंच्यांनी आमच्या ह्या काकाक बी अशें 2 जाणां 3 जाणां अशें फेलियर ठरयले. तशेंच त्याच बरोबर गांवच्या लोकांक फेलियर ठरयले. आयज आमचे हितून भितर जर पळोवपाक वचत रिकॉर्डांत ऑन रिकॉर्ड तुमकां 124 ज्यो फॅमिली आसा त्यो दिश्टी पडटा. ते सगळे आसतना तुमी इतले 124 लोकांक 3 मिडिया फेलियर ठरयता. म्हाका इतलें रिक्वेस्ट आसा जशें ही जी हें आसा पळय न्हू आमगेलो हो टोटल जो हें आसा तो ट्रायबल कम्युनिटीचो हो जो गांव आसा तळसाय म्हणटा तो त्या गांवाक 7 जर जालें जायत आतां मंगलदासान सांगलें तशेंच हांव आनी परत रिपीट करना. जो आमचो जो मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर तेणी जाता जर जालें जायत जाल्यार तेतूंतल्यान तिजी सोय करची. आमचे कोणाचेरच हें ना राग रोस तसो कांय ना. पूण तुमीच मिडियान जे केल्ली पळय कारस्थाना ती तुमकांच कमी करून घेतली आसा. आतां जशें जर पळोवपाक गेलें जायत जाल्यार ही आमी कितें हे नळ न्हू हे आमी केल्ली सोय आमकां आमगे जेन्ना फेस्टिवल जाता तेन्ना आमी लोकांक आवपा खातीर जी आयदन दिवपा खातीर केल्ली ती सोय जावन आसा. आनी इतलें सांगता हेज्यो आतां हे जे फॅमिली आसा पळय न्हू त्यो वेगवेगळ्या वाडी म्हूण वालकिणी म्हूण अशें करून सगळ्या पसरल्या आसा. कित्याक लागून धरण जालें आनी आमकां थंय वचपा पडलें. आयज आमी गांव सोडून वयतले आमचे सगळे दैवत हांगासा हो गांव आमी बसयल्लो गांव आमच्या जाणट्यांनी बसयल्लो गांव तो गांव सोडून आमी वयतले. आमी फक्त पोटा पाण्या खातीर आनी हेजे खातीर गव्हर्मेंटान आमकां हांगा रावपाक आमकां सोय नासल्या कारणान म्हणजे जी जमीन जी दिल्या 10,000 स्क्वेअर मिटर एका आनी एग्रिकल्चराक आनी 400 मिटर घरा खातीर ते सगळे थंय गेल्ले कारणान आमी थंय आसा. अशें न्हू की हो गांव सोडून हो गांव बुडोवन गेलो ना आमी आमचो गांव तसोच आसा. म्हणून हेजी दखल घेवची सगळे इवन सीएमान सुद्दां हेजी दखल घेवची. आनी जाता जर जालें तर आमकां तुमचे कडल्यान आनी कांयच अपेक्षा ना. आमकां उदक जावचें ह्याच खातीर आनी ह्या प्रेसा भितर आमी फोटींग न्हू हें सिद्ध करपा खातीर हें प्रेस घेतलें आसा. धन्यवाद. विषय उदकाचो आसलो तो एक भयानक लेवलाचेर पावल्लो आसा. गोंयभर तशें देशभर हो विशय यूट्यूब किंवा मिडिया जे आसा पळय हेरल्ड मागीर अदर मिडियाच्यान पावल्लो आसा. म्हाका फकत एकूच सांगून दिसता की जेन्ना संडे जेन्ना तें रिपोर्टींग जालें मंडे टू फ्रायडे शुक्रारा जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन येयलें हांगा आमच्या गांवांत डेप्युटी कलेक्टर धरून मामलेदार धरून हेल्थ डिपार्टमेंट धरून PWD डिपार्टमेंट धरून सगळी डिपार्टमेंट हांगा पावली. आमी हांगा गांवांत आसले पूण आमची गांवची जी घर आसात ते लोक आसले. तेन्ना आमकां व्हिडिओ जेन्ना 11:30-12 सुमार जेन्ना पावलो मनाक बरें दिसलें की डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना टीम घेवन येयलो आमच्या गांवची कितें तरी जे उदकाचे विशय आसले ते सॉल्व जाले दिसले. आनी सरा जेन्ना व्हिडिओ पळयलो तेन्ना आमकां खरें मनाक सगळे गांवच्या लोकांक बरें दिसलें की सरान डायरेक्ट तांकां ऑर्डर केल्यो बांयचे 2 ज्यो बांयचे आसा तें उदक तुमी पिनाका. तें उदक जें आसा गोरवां दिवपा सुद्दां लायकी ना. आनी तशेंच जो हें मारलो आसा बोरवेल त्या बोरवेलाचें उदक आसा तें आपूण तुमकां फिल्टर करून दिता. अशें करून आनी 2,000चे टँक अशें करून तेणी
सगळ्या डिपार्टमेंटां ऑर्डर केली उदक चेकअपाक ऑर्डर धाडली अशें करून तेणी सिस्टमॅटीक केलें आनी आमी आमचो विशय क्लियर जालो अशें समजलें. पूण रातची जेन्ना 9 वरांचेर जेन्ना व्हिडिओ भायर सरलो तेन्ना आमकां खरें परत एक सामके मनाक अशी त्रास जाले की आमकां गांव जो आमी फुटींग केलो जे 3 मिडिया जेन्ना हांगा पावले ते 3 मिडियांनी आमची गांवची नांव साम बदनाम केलें. सामकें आमकां अशें फोटींग केलें खूब म्हळ्यार खूब त्रास केले. आनी तेणेच्यान अशें म्हणलें की जे बांय जी आसा बांयची जे पायप जे आसा ते पायप खंय आमी टाकयांक रातची घातलें. आतां गौरेशान तुमकां सांगलें ते पायपा विशीं सांगलें. तुमकां सांगता हांव 15 वर्सां पयलीं आमकां नवनाथ नायकान हें दिलें बांय मारले आहले पळय ते बांयक आमकां पंप दिलो आनी पायप दिली. ते पायपाचेर सगळे लोकांनी आपले थोडे पयशे काडून आपले घरां ती पायप व्हरून उदक फक्त घरां भरपा लागले. हांगा नळ नासले तेन्ना नळ नासले त्या नळाचें फक्त घरांक भरलें. मागीर आमी प्रपोजल घातलो बोरवेलाचो 2020 बोरवेलाक प्रपोजल घातलो. आनी तुमकां सांगपाक सोदतां बोरवेलाचो प्रपोजल घातलो तो PWDचो इंजिनियर आसलो सागर कोळंबकर. तेन्ना हे जे तीन जे प्रेस येयल्ले त्या 3 प्रेसां हांव सांगपाक सोदतां रिक्वेस्ट करता तुमकां 3 प्रेसांक तुमी ग्रावंडाचेर तांकां सागर कोळंबकर आसा पळय JE PWDचो ताका घेवन येया आनी आमकां बी सांगा तुमी तें घेवन येतना कित्याक हांगा डिस्कस करया आनी तें क्लियर करपाक जाय. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सराक सांगपाक सोदता हांव की PWD जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयल्ले तेणी तुमकां सामकें जो इनपूट दिल्लो आसा गांवचो तो सामको रॉंग दिल्लो आसा. रॉंग म्हळ्यार सामको रॉंग दिल्लो आसा. PWD डिपार्टमेंट आयज फूल फेल्युअर जाल्लो आसा. तेका लागून हो गांवचो जो विशय आसा तो सामको वाडलेलो आसा. उदकाचो जो विशय आसा तो सामको वाडलेलो आसा. तेंच्यांनी सांगपाक सोदतां बोरवेल जे मारपाक जर घेतलें तेन्ना बोरवेल वॉटर पंप इलेक्ट्रिकल पॅनल पायपलायन आनी व्हडली एक टँक थंय वयर मारपाची. म्हळ्यार उदक जेन्ना बोरवेलाच्यान येयलें तें डायरेक्ट फिल्टरार वचपाचें. फिल्टराच्यान गेलें डायरेक्ट टाकयांत वचपाचें. टाकयांच्यान मागीर घरा नळ वचपाचे असो तो प्रोसेस आसलो. आनी तुका सांगता ते सागर कोळंबकरान पायपलायन म्हळ्यार गांवांत घातलेली आसा ती पळय आमची इतली भितर पायपलायन घातली आसा. आमी ताका कितें सांगलें सर तुमी पायपलायन भितर कित्याक घालता इतली गरज ना वयल्यान घातल्या पुरो डायरेक्ट कनेक्शन दिवप ना तशें घालपाक मेळना म्हणपालो. इतली भितर पायपलायन घातलेल्या पूण तितून उदक ना आयज. ते म्हणटा आमी तळसाय गांवच्या लोकांक PWD अंडर उदक दिलें पूण ना घरा अजून पर्यंत उदक पावना. तेन्ना परत एकदां तुमकां सांगता PWD डिपार्टमेंट फेल्युअर आसा. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सरां परत रिक्वेस्ट करता तुमी PWD डिपार्टमेंटाचो सागर JE सर आसा ताका ह्या गांवचे उदकाचें सगळें म्हळ्यार A to Z खबर आसा. पायपलायन कितें बोरवेल कितें उदक बोरवेलाक कितलें येता पंप कितलो घातलो आसा तें सगळें खबर आसा. तेन्ना हो जो 3 रिपोर्टरांचो आमचेर जो हें घातलेलो आसा तो आमकां तेजेर सामको निशेध करता. सगळे गांवचे लोक सामको निशेध करपाक लागून आमी मिटींग घेतलेली आसा. ह्या 3 रिपोर्टरांनी हांव त्या 3 रिपोर्टरांक रिक्वेस्ट करता कित्याक तुमकां खबर बी नासतलें. तुमी 3 रिपोर्टरां ते JE घेवन येवया हांगा. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सरांक त्या रिपोर्टर प्लस तुमी आनी JE सर AE कोण आसता तेंचे तुमी सगळे येयात आनी हो कितें आसता तुमी लायव्ह पळया. आमी जर पायप जर मुद्दम जर तितून घातलेले आसा जाल्यार पळयात. तशें आनी एक सांगपाक सोदतां हे प्रेस माध्यमांतल्यान मुद्दम सांगपाक सोदतां जेन्ना हांव काल जेन्ना हांगा पावलो हांव नासलो काल हांव हांगा पावलो काल जर पावल्यार तेंचो स्टाफ हांगा आसा. हांवें आमगे लोकांक विचारलें तो कोण कितें करता म्हणलें ते आमगे लोक सांगपाक लागले ते PWD स्टाफ उदक सोडपाक आमकां रावला. पळय मुद्दम आयकून घेया उदक सोडपाक तो आमकां रावला सोमारच्यान. सोमार टू शुक्रार तो आतां आमकां उदक सोडटा आनी बोरवेल एक्टिवेट केलो म्हणटा हे 2022च्यान जाल्यार 2022च्यान हांगा कोण आसलो उदक सोडपाक सांगा म्हाका. उदक सोडपाक कोणूच ना आनी हे PWD डिपार्टमेंट आमकां उदक दिलें कशें म्हणटात सामको क्वेश्चन मार्क. तेन्ना हांव एक सांगपाक सोदता तुमकां PWD डिपार्टमेंटान आमकां उदकाचो अरेंजमेंट केल्ली ना. फक्त तेणी बांदून दवरलेलें आसा आनी पायपलायन ती आमी जॉयंट करून आमी पर्सनली हाडून ते टाकयेन सोडलेली आसा. ती फक्त आमी देवळा अंडर
आमची जात्रा हे ते सगळे सण जे आसा ते साजरे करपाक लागून आमी जेवण बी आसता ते आवपाक लागून ते सगळे सिस्टम केल्ले आसा ती देवळा अंडर केल्ली आसा. तेन्ना परत एकदा आनी हे जे मिडिया अंडर तुमकां परत एकदा सांगता, आमी कोणाक ब्लेम करपाक हांगा येयल्ली ना. फक्त आमी आमचो जो खरो विशय आसा, आमी फोटींग न्हू, आमी तळसायकार फोटींग न्हू, हेच आमी तुमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक परत एकदा सांगता, आमी तळसायकार फोटींग न्हू. हे 3 जाण रिपोर्टरांनी आमकां फोटींग केल्ले आसात, आमी फोटींग न्हू हेच तुमकां सांगपाक सोदता.